आज गोंय राज्याचे ऑनरेबल मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचो आज वाडदिवस आणि आज आमी पळयतात की गोंय ज्या प्रगती मार्गार आसा गेली 7 वर्सां ज्याचे नेतृत्व आमचे ऑनरेबल सीएम करतात आणि ह्या 7 वर्सां भितर जे स्वप्न आमच्या सीएमान पळयलां म्हणजे एक स्वयंपूर्ण गोंय जावचें आणि त्या दिशेर ते चलत आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन म्हाका दिसता एक खूब सुंदर गोंय हाजें निर्माण जायत आसा। आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या विकसित भारताच्या आदाराचेरूच आमचे स्वयंपूर्ण गोंय हे बरें जावचें हाज्या खातीर दीस रात झटणारे आमचे मुखेलमंत्री हांचो आज वाडदिवस आसा। ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव तांकां बरें आरोग्य आनी आयुश्य आंवडेतां आनी मागता देवा कडेन की अशीच तांकां बरी शक्ती दिवची आनी गोंय राज्याचें आनी नेतृत्व तांणी हाजेय फुडें करत जे स्वप्न तांणी बाळगिलां स्वयंपूर्ण गोंयचें ते 37 पर्यंत करून दाखोवन म्हाका दिसता एक बरें राज्य आमकां मेळचें इतलेंच हांव हें करतां। परत एकदां दोतोर प्रमोद सावंत हांकां बरें आरोग्य आंवडेतां। देव बरें करूं।